Praise the Lord, Hallelujah. मगर चाप बनी दो आई चशु वर्तमान जेसु सबार जनाक पेकोनी देता वाईटा करांग बोरी करता देवचार काटता आणि हे काढले उपरांत जेसु पोरजेक पळून चुरचुरता कित्याक ती गोवळी नासलोल्या शेळ्या भाषेन भाबडी कशी झाली आणि ह्याच खातीर जेसु ह्या शेळ्याक घोवळी वेचून काढटा आणि ते म्हळ्यार 12 शीस आणि तांकां पदवी दिता पिडा रोगाचेर देवचाराचेर वायटाचेर तांकां पदवी दिता मोगाच्या बाबा भयणींनो जेजूक जाय आपले बरेपण समेस्त मनशाक पावलोले आणि ह्याच खातीर आयज पासून जेजू आपल्या पाटलावदारांक विचता आनीक पाठयता आपले पोरजेक पावूंक आपल्या पोरजेच्या गोरजांक पावूंक आणि शेकी ताचे वरवी आपल्याचे उतर परगटूंक बावतिस्मा वरवी हांव आणि तूं जेजूची पाटलावदारां म्हाका आणि तुका देवान देणी दिल्ली आसात दुसऱ्याक बरेपण वाटपाची दुसऱ्याक पिकोणी दिवपाची देवाच्या उतराची परगटणी करपाची असली सभार देणी आमकां देवान दिल्ली आसात भाग्यवान पावलो कोरिंथकारांक बरोवन पयले चिटींत 9व्या वेस्परांत तो म्हणटा शुभ वर्तमान परगटूंक म्हाका वडवीक न्हय पूण तो म्हजो काय आनी हांव तरी तें परगटना जाल्यार म्हजें कोठा होय मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां देवान विचल्यात ताचें बरेपण शिपडावूंक जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू 12 शिसांक विचता आनी तांकां पदवी दिता तेच भाशेन आमकांय देवान जोण एकल्याक एक एक भाशेची पदवी दिल्ली आसा आनी ही पदवी दिवन ताणें आमकां पाठयल्यात ह्या संवसाराक ताका परगटूंक तर मोगाच्या भाव भयणींनो आयज देवान म्हाका आपलो पाटलावदार कसो वेचून काडला हांव ताका परगटतां गाय हांव ताचें बरेपण शिपडायतां गाय देवान म्हाकाय जायते गूण दिल्ले आसात हाचे वरवीं हांव जेजूक परगटतां गाय करूंक ना जाल्यार आमी ताका परगटुया आनीक आमकां सुर्गीचो इनाम जोडून घेवया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव पात की आसताना देवान म्हजो मोग केलो हांव युक्त नासताना बापान म्हाका विचलो जेजूक साक्षी दिवंक म्हाका ताणे संस्कारलो मोगा वोरवेश सोमेस्ता जावूंक पाठयलो आमी जेजूचे गोवाय मोगनी शांती परगटतले आमी जेजूचे गोवाय सेवा चाकरी दितले आमी जेजूचे गोवाय मोगनी शांती परगटतले आमी जेजूचे गोवाय सेवा चाकरी दितले